फायनली आपल्या गावान IIT हाडली. म्हजे गांव म्हणजे जरी ते रिवणा म्हणलें रिवणा बॉर्डरीच पडले बाउंड्री म्हजे गांव आसा. रिवणा भितर म्हजी प्रॉपर्टी आसा. आमी येतना तुमचे गांव क्रॉस करून आतांय जर जाय न्ही जाल्यार रिवणा भितर म्हजी प्रॉपर्टी आसा तें हांव दितां तेंय सांगता फुकट दितां. नवीन अनाउन्समेंट. नवीन अनाउन्समेंट जर जाय पडली जाल्यार जर जायत म्हजी प्रॉपर्टी हांव दितां. खंयच्याय कोणाक सेटल दिता दान करता म्हणजे हांवें तुका सांगलां एका वटेन बॅलन्स शीट म्हणटा आपलं कमी जाता दुसऱ्या वटेन दान करता ना ते अशें करूनच जालें न्ही तें म्हजें म्हजे 25 crores हांवें तुका सांगिल्लें तें जमीन कमी जावपाचें कारण म्हणजे बॅलन्स शीट कमी जावपाचें कारणां हीच लोकहिता खातीर जे प्रोजेक्ट आसात ते आमी करपाचे. आतां तुमी म्हाका सांगात म्हज्या घरा समोर हांवें शिवाजी महाराजांचें मंदीर बांदलें. तातूंत भितर कोणी म्हाका पिसो म्हणटलो अरे बाबा हातूंत भितर तुका एक बरो फ्लॅट जाता आशिल्लो एक बरें आनी एक घर जाता आशिल्लें जाल्यार तूं तें कित्याक बांदता दिसता न्ही तें. म्हजी इच्छा आसा कळ्ळें तुका. शिवाजी महाराजा बद्दल आदर जावपाक जाय. तो छत्रपती म्हणून नेक्स्ट जनरेशनान ताची शिकवण वचपाक जाय. आमी गेले तरीकय तांचें नांव तांचो इतिहास आमच्या दोळ्यां मुखार आमच्या भुरग्यां मुखार नेक्स्ट जनरेशनाक मेळपाक जाय हें उद्देश धरून करता हांव काम. तुमी हांवें तुमकां सांगलें पळय न्ही हांगाचोच लागींचो एकटो भुरगो जेन्ना गेलो 4-5 लाख हांवें म्हज्या बल्सांतले दिले पूण तरी जोडपा पळयतात कळ्ळें न्ही. हांव कश्ट करता हांव जोडना अशें म्हणना. म्हज्या मायनिंगान भितर मशिनरी चलताली ट्रान्सपोर्ट कॉन्ट्रॅक्टर आशिल्लो आतांय हांव मेळ्ळें जाल्यार करतलो कळ्ळें न्ही. पूण म्हजें लोकां खातीर जिवप आसा. म्हाका तें स्वता सांठोवन दवरपाची गरज ना. सो रिवणान गरज पडल्या जाल्यार आपली जमीन हय म्हजी जमीन आसा. जर IITक जमन जर पडली आनी बरी कामा खातीर यूज जाता जर जाय हांगच्यान लागीं ना दिसता ती पयस म्हणजे हांगच्यान आनी एक 5 किलोमिटराचेर आसा. 5 किलोमिटर म्हजे भाट आसा. तुमचे भाट हय भाटकार ना भाट म्हळ्यार बारीक स्पेस आहा म्हजो. भाट म्हणल्यार हातूंत भितर हांवें लागवड केल्या बरें नवें नाविन्यपूर्ण केला. माड आसा सुपारी आसा बागायत आसा काजू आसा एग्रीकल्चर आसा सगळें केल्लें आसा. म्हणजे केन्नाय खंय जाय पडलें जर जाय हांवें तो पळय तुमकां जे खुबशे जाणांक दिसता न्ही तकली वयर काडटात आतां म्हाका आयकुपाक येवपाक लागलें आनी अजाप दिसता कळ्ळें न्ही. सुभाष फळदेसायान जो पयलो स्टेटमेंट सांग्यार केल्लो आनी कोर्टाली गांवांत भितर सरकारी जमनी भितर IIT जाली जर जायत आनी गरज पडल्यार म्हजी जमीन दिता म्हणिल्ली. आयज ती जमीन म्हजे कडेन ना. आयज ती जमीन हांवें ताजे नंतर IIT थंय जायना म्हणून विकली. ताजे नंतर आयज हांव सांगता की हांगाय म्हाका आसा फक्त आउटलूक आसा पळय न्ही कोणी कित्या खातीर करता राजकारणी म्हणटा सदांच चोर ह्या भावनेन लोक पळयतात म्हणून म्हाका हें सांगून दिसता कळ्ळें न्ही. तुमी म्हाका जो नेमको प्रश्न केलो खुबशे म्हजे फाटली आर्कायव्ज रिकॉर्ड काडटा आनी पळयतात. हेंय काडपाक जाय की सुभाषान त्या वेळार कित्याक म्हणिल्लें मुद्दम काडून पळया दाखयता म्हणजे जमीन दिता म्हणून ना त्याच खातीर म्हाका कितें इन्कम आसा सिरियस जावन हांवें त्या खातीर म्हणिल्लें जेन्ना डावट येता तेन्ना ह्यो गोश्टी म्हाका उगड हांव केन्ना सहसा त्यो उगड करना. पूण तुमी म्हणटात की हातूंतल्यान म्हाका कितें मिळकत आसा हाजेर सांगशकता तुमचें म्हणणें हांव पब्लिकाचें आसा म्हणून हांव सांगता. त्या वेळार कितें आशिल्लें म्हाका सरकारी जमनी भितर IIT जावन म्हाका फायदो कितें आशिल्लो. खुबशे लोक म्हणटाले की ताका 32 कोटी मेळटले. ह्या जमनीचीच कॉस्ट कितली आसतली कळ्ळें न्ही. तुमी पळयतात गोवा न्यूज हब.